नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयज आमी तुमच्या मुखार येयल्यात ते एका बऱ्या गजालीक लागून. त्याय पेक्षा आमी अशें म्हणून की आमी जो एक विशय हातीन घेतिल्लो त्या विशयाच्या दिशेन किंवा तो विशय हो सुटावो जावपा खातीर सरकार खंय तरी आमकां प्रयत्नशील दिसता. तुमकां सगळ्यांक याद आसतली की आमी कारय चोडना भोमकार फॅमिली जी आसा त्या भोमकार फॅमिलीचे कशे तरेन ते मुणकार थंय ते फाटली कितलीशींच वर्सां थंय पिढयो थंय रावतात. मात त्या भाटकारान ते रावतात ती जमीन ती फामील गोंयकार फामील रावता ती जमीन भायले भायर विकली तांकां सांगिनासतना किंवा तांचें घर तांच्या नांवार करिनासतना किंवा तांकां सेटल करिनासतना. आनी ती जमीन भाटकारान जांकां विकली तो म्हणजे एक वन ऑफ द ओनर आसा तातूंतलो म्हणजे त्या दोन पार्टान भाटकारान ती जमीन विकली जे भोमकार रावतात ती. आनी तातूंतलो एक ओनर आसा तो म्हणजे गौरव बक्षी. हो गौरव बक्षी कितलो मस्ती करता कितली दादागिरी करता हें आमी तुमकां दाखयल्लें. थंय तो बाउन्सर हाडटा आनी त्या भोमकार फॅमिलीची जी पारंपारीक वाट आसा ती तो आडयतालो. तांकां वचपाक दिनाशिल्लो थंय बाउन्सर घालतालो तांकां थंय धमकयतालो किंवा थंय तांकां भंय घालतालो. सो ही सगळी गजाल आमी एक्सपोज केल्ली एक स्पेशल रिपोर्ट करून द ट्रूथ ह्या आमच्या खाशेल्या कार्यावळीन भितर हो एपिसोड दाखयल्लो आनी थंय भोमकार फामिली कशे त्रास काडटा हें दाखयलें. गोंयकारांनी प्रचंड आमच्या ह्या रिपोर्टाक रिस्पॉन्स दिल्लो आनी तांणी गोंयकारांनी फकत गोंयांत आशिल्ल्या लोकांनी न्ही जर गोंयकार जे भायर आसात जे UK आसात जे आउट ऑफ कंट्री आसात तांणी सुद्दां ह्या गजालीचो निशेध केल्लो आनी आमी तो सगळो डिटेलान रिपोर्ट जो आसा तो आमी केले उपरांत सरकाराक सुद्दां जाग आयिल्ली. सरकारान मागीर मुख्यमंत्र्यान आमकां स्पेशल इंटरव्यूआन सांगिल्लें आमकां दिल्लें तेतून की आमी आतां एक कायदो हाडटले जातून भितर जो पर्यंत भाटकाराच्या जाग्यांतलो मुणकार सेटल जायना किंवा ताचो ताका हक्क मेळना तो पर्यंत भाटकाराक ती जमीन विकपाक मेळची ना अशी घोशणा मुख्यमंत्र्यान आमच्या इंटरव्यू भितर केल्ली आनी तांणी सांगिल्लें की तुमी एक बरो विशय हायलायट केला म्हणून. भोमकार फॅमिली जी आसा चोडना भितर ती फॅमिली फाटली कितलीशींच वर्सां त्या भाटकाराच्या जाग्यान रावता आनी त्या भाटकारान आतां तो अचकीत जागो विकलो 2 पार्ट करून जमनीचे आनी तेतून तेंची इतली अडचण जाली की ते दिल्लीकार तांकां घराचे पांय वाटेन सुद्दां वचपाक दिना अशे तरेचें तें सगळें प्रकरण आसा. म्हाका दिसता तुमी तें पयलो आसतलो रिपोर्ट आमचो. सगळ्यात पयलीं तुमच्या चॅनलाचें अभिनंदन आनी नेने बाब तुमी विशय खूब बरो घेतला. खरो म्हणजे मूळ गोंयकाराचो जेचेर अन्याय जाता ताचो कोणी तरी ताच्या विरोधात आवाज उठोवप गरजेचें आसा. तांच्यांनी आपलें एप्लिकेशन दिलां ताजी केस ही मामलेदारा कडेन पेंडींग आसा. तुवें केस रिप्रेझेंट केल्या उपरांत हांवेनूय बी ती केस हायलायट जाल्या उपरांत पळयली. पण हांव एक सांगता त्या घराची ऑर्डर जाता तितके बेगीन हांव एक्सपडायट करून ताका ऑर्डर दिवपाक लायता आनी ताचें घर हें तो मोडूंक शकचो ना. कोणूय खंयचोय केदोय व्हडलो एक्टिविस्ट येवनी ताचें घर मोडूंक शकचो ना. हांव एक स्टेप फुडें वचून अजुनूय सांगता की हाज्या फुडें हांव थोडोसो चेंजीस करता आसतना मुणकारियल केस सेटल जाल्या शिवाय दुसऱ्याक ती जागा विकूंक मेळची न्ही ह्या मताचो हांव आसा आनी तोच रिफॉर्म्स येता त्या कांय दिसांनी तुमकां दिसतले. म्हणजेच गोंयकाराक तांचें मूळ घर हें वाचोवपा खातीर हाज्याय फुडलो म्हाका कायद्यान जर बदल करचे पडले आसत जाल्यार ते हांव करतलो. आतां आमी आमचीच फाट हांगासर थोपटी ना. आमी हांगासर जे आसात ती एक प्रामाणीक पत्रकारिता करपा खातीर जे लोक त्रासान आसात ज्या लोकांचेर अन्याय जाता जे आयज आमचो बारीक निजाचो गोंयकार आयज घश्टे काडटा आनी आयज ही दिल्लीची लॉबी आमी म्हणया दिल्लीकारांचो दोळो आयज जसो गोंयाचेर आसा आनी ते जमनी हांगासर विकत्यो घेत आसात. आमी फक्त तांकांय दोश दिवया नाका आमी गोंयकारूय ताका तितलेच जबाबदार आसात. मात कारय चोडनाच्या केसीन भितर त्या भाटकारान विचार करपाक जाय आशिल्लो जमीन विकचे पयलीं की बाबा थंय आपले मुणकार रावतात तांकां आमी पयलीं सेटल करया म्हणून. तांची मागणी इतलीच आसा की तांकां तांचें घर मेळचें. तेंची जी बांय आसा भोमकार फामिलीची कितले पिड्यांची जे ते उदक खातात त्या बांयचेर वचपाक तांकां एक्सेस मेळचो आनी पायवाट जी आसा तेंच्या घरा कडेन वचपा खातीर त्या पायवाटीचो तांकां एक्सेस मेळचो जो कायद्यान भितर तांचो हक्क आसा हो मेळचो इतलीच तांची मागणी आसली. बट ते सगळे कुशीक धरून भाटकार जेन्ना भायल्या भायर जमनी विकता त्या जमनीचे 2 पार्ट करून ताणें विकले आनी तातूंतलो एका पार्टाचो वन ऑफ द ओनर हो गौरव बक्षी. आतां हो गौरव बक्षी ताचे उपरांत तांणी खूब कांडां केली म्हणजे पयलींय तो कांडां करतालोच
आमी तेका सारको हेड ऑन जेन्ना घेतलो, ताची ही सगळी कुकर्मां आमी जेन्ना एक्सपोज केली, तेन्ना कळ्ळें की हो गौरव बक्षी कसलो मनीस तो हांगासर येवन अशें दाखयतालो की आपूण व्हडलो एक्टिविस्ट, आपूण कोर्टान वता, आपूण हें करता, लोक जमनी हांगासरल्या पॉलिटिशनांक तो नांवां दवरतालो आनी अशें दाखयतालो की आपूण म्हणजे सामको धुतल्या तांदळा सारको म्हणून. बट तशें ना. आमी ताची ती कुकर्मां एक्सपोज केल्या उपरांत कितलेशेच लोकांनी ताचे सगळे कारनामे आमकां सांगले की तो हांगासर गोंयांत येवन कशा पद्दतीन आमच्या बारीक गोंयकाराक छळटा, पिट्टा तो. दुर्दैवान थोड्या लोकां खातीर हो गौरव बक्षी हो सामको हिरो आसा. आमी हांगा कोणाचें हें करपाक ना किंवा तो थोड्यांक हिरो आसा सो तो कसो विलन आसा हें आमी तांकां मुद्दाम दाखोवपा खातीर अशें ना, बट आमी आमच्या रिपोर्टांतल्यान दाखयल्लें की तो कशे पद्दतीन थंय दादागिरी करता म्हणून किंवा कशें आमच्या भोमकार फॅमिलीक तो पिट्टा. ताजे उपरांत त्या गौरव बक्षीन म्हाका फोन करून फोनारूय डायरेक्ट जें आसा तें सांगिल्लें की बाबा तूं यो आनी आपल्याक दाखय परत थंय रिपोर्टींग करून म्हणून. पूण ताका आमी अजिबात भीक घालूंक ना आनी केन्ना घालचेंय ना. ताज्या फुडें आमी जर पळयत जाल्यार बर्च बाय रोमियो ही जी ट्रेजडी जाली, इन्सिडंट जालो, तातूंत भितर गौरव बक्षीक नॅशनल मिडियाचेर आमकां तो दिसलो आनी नॅशनल मिडियाचेर अशी ताची एक हें जाली, पोर्ट्रे जाली की गौरव बक्षी गोंयांत खूब व्हडलें काम करता, सेवियर ऑफ गोवा बी अशें म्हणून. बट त्या लोकांक खबर ना की ताची हांगा कर्मां कितें आसात ती आमी उक्ताडार हाडिल्ली. सो तांच्या खातीर तो हिरो आसा. बट जमिनी परिस्थिती आमी जर पळयत जाल्यार तो कितें करता तेच्याय फुडें वचून आमी तुमकां सांगता ते गौरव बक्षीन कितें कांडां केल्या ती. म्हणजे इतले दीस तो पायवाट आडयतालो तांची भोमकार फॅमिलीची आनी ते भोमकार फॅमिलीची जी एक चली आसा बाबडे ते रायबंद्रा थंय रावता. थंय हो गौरव बक्षी थंय पावलो कोणाक घेवन, फॉरेस्टाचे आनी कोणाक तरी ऑफिसरांक घेवन. कित्याक तर तांच्यांनी थंय खंय झाडां हाडल्यात किंवा बेंडल्यात म्हणून तें दाखोवन नॉत दाखोवन हो थंय ऑफिसरांक घेवन पावलो, तांच्या चुली मेरेन पावलो, थंय दादागिरी करपाक लागलो हो गौरव बक्षी. सो ह्या गौरव बक्षीची कात कितली दाट आसा तें आमी तुमकां पयलींय दाखयलां, आतांय दाखयलें. आमी आतांय तुमकां हें परत एकदां सांगतात. इतलेंच करून तो जालो ना तर हालींच त्या गौरव बक्षीन तिसवाडीचो जो मामलेदार आसा तेचेरूय दादागिरी केली, ताचेरूय आंगार धांवून गेलो आनी मागीर ताचेर FIR रजिस्टर जालो. आमच्या केसीन भितर जे आमच्या फोनार ताणी जी एक आमकां इनडायरेक्ट धमकी कशी दिल्ली ताचेर चॅप्टर केस जी आसा ती रजिस्टर जाली. सो हे अशे जेन्ना मातलेले लोक पयशांनी आसूं किंवा व्हडलो व्हडलो फावर घेवन हे लोक येतात आनी आमच्या गोंयकारांक पिट्टात, तांचो हक्क जो आसा तो तांचो हक्क सुद्दां तांकां घेवपाक दिना, कारण तांचे कडेन पयसो आसता, तांची भाशा हायफाय ते इंग्लीश उलयता, हांगा तांचे सगळे नेटवर्कींग आसता IAS IPS ऑफिसरां कडेन जे दिल्लीचे आसात ते, आनी ह्या सगळ्याचो वापर करून ते आमच्या गोंयकारांक पिट्टात. पूण आयज आमी खऱ्यांनीच आमकां जी म्हायती मेळटा ते कोतान सरकार ह्या आतां जे विंटर सेशन येवपाचें आसा त्या विंटर सेशनान भितर हो कायदो हाडटा की जो पर्यंत भाटकार मुणकाराक सेटल करिना तो पर्यंत ताका जमीन कोणाक विकपाक मेळची ना. हो कायदो जर आयलो जाल्यार म्हाका दिसता खऱ्यांनीच हो एक व्हडलो कायदो आसतलो आनी खुबश्या लोकांक, गोंयच्या लोकांक हेची थाकाय मेळटली. हजारांनी जे मुणकार आसात तांकां ह्या कायद्याची थाकाय मेळटली. आमी जेन्ना हो रिपोर्ट केल्लो तेन्ना आमी फक्त भोमकार फॅमिलीची व्यथा मांडिल्ली की कशे भोमकार फॅमिली जे आसा, जे मुणकार आसात ते त्रासान पडले म्हणून. ताजे उपरांत आमकां कितलेशेच फोन आयले की आमी अशे त्रासान पडले म्हणून. आनी मुख्यमंत्र्यान जेन्ना ही घोशणा केल्ली तेन्ना एक होप दिसलो की बाबा जावं सरकार थंय आतां कितें तरी करतले म्हणून. आनी जर आतां आमकां जी म्हायती मेळटा ते कोतान सरकार हो कायदो जर हाडटा जाल्यार खऱ्यांनीच ती एक वेलकम स्टेप आसा. कारण भोमकार ही केस धरून त्या गजालीचेर हो जेन्ना कायदो येतलो तेन्ना गोंयच्या सगळ्या मुणकारां खातीर ती थाकाय थारतली, सगळ्या मुणकारांक तो व्हडलो एक दिलासो थारतलो इतलें नक्की आसा. सो मुख्यमंत्र्याचे परतून एकदा आमी अभिनंदन करता, तांचे धन्यवाद मागता की तांणी खऱ्यांनीच हो कायदो आतां येता त्या सेशनान हाडपाचो जो विचार केला तो प्रत्यक्षान हाडचो आनी आमचे हजारांनी जे लोक आसात, जे मुणकार आसात तांकां हातूंतल्यान साल्वार करचे. कारण हे भाटकार जे आसात हे भाटकार भायले भायर जमनी विकतात, मुणकारांक त्रासान घालतात. अशी भोमकार फॅमिलीची व्यथा आमी पळयल्ली, ती आमी तुमच्या पर्यंत दाखयल्ली. आनी हे बक्षी सारके लोक जे आसात हे बक्षी न्ही तर हे गोंयान येवन जमीन फक्त भक्षी
जमीन बक्षी लोक आसा, हांवें पयलींय सांगिल्लें, परतूय हांव सांगता. आनी तो कसो गोंयकारांक पिट्टा तें आमी तुमकां हांगासर सांगिल्लें आसा. सो ह्या बक्षीक आमी सोडचेच ना. त्याची जे कितें आसा, त्याची जी कितें हांगासर तो कर्म करता, ती आमकां जेन्ना जेन्ना आमकां म्हायती मेळटली त्याचो आमी पाठपुरावठो करतले आनी तो आमी तुमच्या मुखार घेवन येतच रावतले, हातून कांयच दुबाव ना. पूण परतून एक फावट आमी जो हो विशय घेतला, आनी एक गजाल म्हणजे मुख्यमंत्र्यान सांगिल्लें की ते भोमकार फॅमिली जी आसा त्या भोमकार फॅमिलीक आमी बेगिनात बेगीन न्याय दितले म्हणून. बट म्हाका दिसता अजून पर्यंत त्या भोमकार फॅमिली कडेन त्या पद्दतीन कोणें अप्रोच केल्लो ना. बट आतां जेन्ना जर हो कायदो जर येता जाल्यार ह्या कायद्याचो पयलो लाभ हो त्या भोमकार फॅमिलीक जावपाक जाय म्हणजे जावपाक जाय. आनी तो जेन्ना जातलो तेन्नाच खऱ्या अर्थान हें सरकार आमचें जें आसा, सरकारान पावल मारलां, पूण तें पावल मारल्या उपरांत भोमकार फॅमिलीचे अधिकारांची जेन्ना पुर्तता जातली तेन्नाच तेका मूर्त स्वरूप येतलें अशें म्हाका दिसता. आनी ते येवपाची ही काळाची गरज आसा. सो आमी अशे गोंयकारांचे विशय जे आसात ते आमी लावन धरतले, ते आमी तुमच्या मुखार मांडटले, सरकारा मुखार मांडटले. सरकार हें भेड्डे अशें आमी म्हणपाक शकना ह्या कृती वयल्यान, पूण सरकाराच्या निदर्शनाक त्यो गजाली आमी हाडून दिवपाक जाय. पत्रकारिता करतना आमी सामान्य गोंयकार होच आमचो पत्रकारितेचो आमच्या गाभो होच मतीन दवरून आमी आमचें फुडलें कार्य जें आसा तें आमची द वॉयसाची सगळी टीम आसा, ही सगळी दरेकलो आमचो जो द वॉयस फॉर गोंय ह्या आमच्या चॅनलाचो दरेकलो मनीस हें काम प्रामाणीकपणे करतलो, इतलेंच हांव आमच्या गोंयकारांक आश्वस्त करतां. आनी हांव हांगाच थांबतां. तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. देव बरें करूं.